त्या टायमावयल्या ब्रिटीश सरकारान आमच्या मिठाचेर सॉल्टाचेर टॅक्स लायले आनी तेजो विरोध करीत जो महात्मा गांधी देशाची एक वेगळी चळवळ चलयतालो फ्रिडम मुवमेंटाची, त्या मुवमेंटाक एक चालना मेळपाक ताका ह्या सॉल्टाचेर टॅक्स घालतकर ताका एक संदी मेळ्ळी आनी तेतूंतल्यान ताणें देशभरच न्ही तर जगभराक Congress Sevadal members and the Congress workers and my dear press and media. Today we are celebrating the Dandi March, a remembrance of what our great leader Mahatma Gandhi had done. I don't want to go into the details which many have already spoken, but what I want to say, it is a symbolism which we have to carry forward to express our discontentment as Mahatma Gandhi had done of the oppressive regime of the British, and we are still seeing oppressive regime despite independence of India and oppressive regime even today. That is why we need to get on, not just because they were taxing the salt, but today everything under GST is getting taxed, everybody is being privacy is being invaded, our lives are being sought to be controlled by the government and their agencies. If you don't fall in line, you fall out of it, and which means you will be put behind bars. I think this is the time where we all need to remind every citizen of India the importance of this Dandi March. I can assure you, in some few years, this chapter relating to Dandi March may even disappear from the history books, because it will not be something which the government may like, and therefore we need to not only recognize the efforts of our freedom fighters and our great leaders who have made our nation free and given us the freedom which our four founding fathers have believed in, and I think that we should stand to fight this kind of an oppressive regime and to make sure that we show them the place by civil movement without any violence. And I thank Mahatma Gandhi that in those days, when we never even had social media, we had no internet, carrying out such an exercise, such a task was really very great, and that is one of the stepping stones towards India's freedom. And I urge everyone to keep passing this message of the Dandi March and to ensure that we and the future generation follow the ideals and the motives behind this march. Thank you very much. आमचे इंचार्ज आदले अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर वो आमच्या देशाच्या स्वातंत्र्य चळवळीतलो एक इतिहासीक दीस जावन आसा. आयच्या दिसाक आमच्या इतिहासात खूब महत्व आसा. हांव चड फाटीं वचचो ना, पूण सांगूंक सोदता की 1929 ह्या वर्सा अखिल भारतीय काँग्रेसचें अधिवेशन लाहोराक जालें. जवाहरलाल नेहरू हांच्या अध्यक्षतेखाल, आणि त्या अधिवेशनात आम्ही पूर्ण स्वराज्याची मागणी केली. आता आमकां पूर्ण स्वराज्य मेळपाक जाय आनी हाचे खातीर आमी वावर करपाक जाय. हे त्या अधिवेशनात ठरलें आनी त्या अधिवेशनात प्रतिनिधींनी गांधीजीक अधिकार दिले की तांणी सिव्हिल डिसओबिडियन्स सुरू करचो, आणि गांधीजीन ते मानून घेतले. आणि ह्या सिव्हिल डिसओबिडियन्साची सुरवात ताणें दांडी मार्चान सुरू करपाचें थारायलें. गुजरातच्या साबरमती आश्रमांतल्यान ब्रिटीश गव्हर्नमेंट जे आसा ते फकाणां करपाक लागली अशें सत्याग्रह कोण हेका मान्य दिता काय म्हणून. तर आयज तुमकां सांगता, जेन्ना 12 मार्च 1930 सालीक जेन्ना फक्त 78 फॉलोवर गांधीचे घेवन गांधीचे फुडें सरलो, तेन्ना खंय तरी
सुरवात जाल्ली तेन्ना फकाणां करताले म्हणून गांधीजी उगी रावूंक ना. आपण फक्त इतलेच मनीस घेवन वता हेंवूय चिंतूंक ना. आपलो सत्याग्रह आपण हो करतलो, हे सत्य अहिंसाच्या मार्गान जातले अशें गांधीन ठरयलें आनी चलपाक लागलो. जेन्ना चलतालो तेन्ना लोकांक कळ्ळें की ह्या सत्याग्रहाचो कितें म्हत्व आसा तें. आनी आमचो जो ब्रिटीश सरकार जो आशिल्लो तो हादरपाक लागलो. जवळजवळ 24 दीस ते चल्ले आनी 6 मार्च 1930 सालीन ताणें सॉल्ट घेवन तो सॉल्ट एक्ट म्हणटा तो ब्रेक करपाचें काम केलें. आयज हो गांधीजीचो फक्त सत्याग्रह नासलो तर देशाची एक दिशा दाखोवपाचें काम केल्लें. इंडियन नॅशनल मुवमेंट करपा खातीर स्ट्रगलाक एक व्हडलो वेळपान ताणें दिलें तो म्हणजे सत्याग्रह. मिठाचो सत्याग्रह जेन्ना जालो तेन्ना असो एक भितर एक जालो की स्वदेशी आमकां जाय, विदेशीक आमी लात मारता, हो एक परिणाम सुरवात जालो. म्हणून एक विदेशीच्या मुखार एक प्रश्न पडलो आमकां स्वदेशी जाय म्हणून. आनी तेच्या खातीर बरे व्हडले लिडर भाग घेतलो. होच फुडें असो मुवमेंट जालो आनी ब्रिटीश सरकारान सांगून दिलें की पूर्ण स्वराज्य. आनी हो पूर्ण स्वराज्य जेन्ना मागलो तेन्ना खरें ब्रिटीश हादरले. जवळजवळ एका 4 ते 5 मिडनायटीक गांधीजीक अरेस्ट केलो. आनी जवळजवळ ह्या मिठाच्या सत्याग्रहान 60,000 लोक इंडियन लोक अरेस्ट करपाचे जाले. तेन्ना जे हसताले तिचे तोंड बंद जाले आनी एक मुवमेंट तयार जालो, स्ट्रगल तयार जालो की तो स्ट्रगल असो जालो तयार की तो आमकां पूर्ण स्वराज मेळपा खातीर